म्हापसा वयतालो डॅडी गाडी घेवन आनी मदींच फुडें सिटांसून उजो येयलो म्हणून तो देंवलो. मागीर ती सगळीच पेटली. पेटपाक स्टार्ट जालें. फूल ब्लास्ट जावंक लागली. खंयसून खंय वयतालो? सांगोल्डासून म्हापसा वयतालो. म्हापसा वयतालो. अचानक फुडल्यान उजो हय. पेटलो. नेमकें कारण काय कितें ना. कळना? ना, काय ना, तेणें पयलें तें पेट्टा आनी तो देंवलो, मागीर सगळी पेटली. तुमचें नाव सांग. महादेव अनंत मोरजकर. कितें जाल्लें नेमकें? आता ऑटोमॅटीक गाडयेक चालते चलते गाडयेकच उजो पडलो. कोणत्या गाडयेचो? स्टेरिंगा कडल्यान. हा. ना ना, सिटा कडेन सायडीन. सिटा कडेन. सायडींतल्या सिटा कडल्यान. तुमी सांगोल्डाच्यान म्हापशा वयतालो. म्हापसा वयतालो. तुमकां कितें लागलें बी? ना. ना. मागीर तुमी थांबयली गाडी हांगा? हय, थांबयली आनी भायर. भायर सरले. तुमकां कितें लागलां बी? ना. आनी कोण आसलो वांगडा? ना. कितें कितें लुकसाण जालें सद्या? गाडयेचें. पूर्ण गाडी येता ती. अंदाजे कितलो लॉस कसो दिसता तुमकां? हालींच हांवें काम केल्लें, पेंट बी म्हणपाचें घेवन 60,000 आतांच मोडलाय. 60,000 मोडलेले. पूर्ण गाडी उद्यान हे जाली. हय. तुमी रावता खंयचेर? मोंतगिरी. मोंतगिरी. आनी पूर्ण नांव? महादेव अनंत मोरजकर. कितें कागदपत्र बीन कितें? आहा. ते आसा. हय. ते आसा. ना ना, गाडयेन काय ना. गाडयेन. गाडयेन काय ना. काय ना. सांग, कितें जालां तर? आमच्या कंट्रोल रुमाक कॉल आयला की हायवे फ्लायओवराचेर ओमनी गाडी पेटल्या. सो इमिडिएटली आमच्या गाडयेर कॉन्टॅक्ट केलो 8101 आनी कामां जाता आनी आमी तारी कडल्यान टू पणजी रोडार ह्या वेग आमी येयल्या. आमकां इन्फॉर्मेशन मातशें रॉंग मेळ्ळां. सो आमी कितें केलां, इमिडिएटली आमची गाडी स्टॉप केल्या. रॉंग सायडीन गाडी पेटलेली. सो ट्रॅफिकाक आडयलो आमी. ते गाडयेचे, ओमनी गाडयेचे फायर फायटींग ऑपरेशन स्टार्ट केलें. तिचो इतलो रुद्र अवतार आसलो गाडयेचो की ती गाडी टँक जी आसली, पेट्रोल टँक, ती एक्सपांड जाली. सो प्लस आमी शकता, कारण ती आतां पालयल्या उपरांत तेची दिसून अशें येता की ती कंप्लीट सुटिल्ली आसा. सर, कितें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां, गाडयेन कितले जाण आसले? गाडयेन एकटोच आशिल्लो आनी तो ताची पासिंग करपाक आसलो. गाडी उची आसली. गाडी फ्रंट सायडीच्यान पेटत फाटले बॅक सायडीन गाडी जी आसली हायवेचेर ही कंप्लीट एंटायर सगळी पेट्टा. सर, खंयच्या सायडीक आसले हायवेर ती? रॉंग सायडीक? रॉंग सायडीन. आमी येयल्या ते तारी कडल्यान ते पणजी रोडार. गाडी आसली ती पणजे टू तारी कडेन. आतां हेवटेन पावला ती? इंजरी? गाडी येतनाच अशी येयल्या, पणजेसून म्हापसा येताली ती. आमी कितें केलां, आमी गाडी तारी कडल्यान पणजी रोडार कोणाक ट्रॅफिक सो हितून सर कोणाक इंजरी वगैरे जाल्या? ना, नो ह्युमन इंजरी. ऑलमोस्ट कितलो लॉस कसो दिसता गाडयेचो? गाडयेचो एक 50-60 हजार रुपया सुमार लॉस जाला. लॉस आसा गाडयेचो. ओके.